वेगळा जाता माझे आन्सर नो नी एस असा म्हणले। हांव सांगू तुमकां इतलो तो खुश जालो की तो मुमेंट नी कोणी असल्यानी कॅप्चर करूंक जाय आसलेलो। इतलो बरो मुमेंट आसलेलो, इतलो। हॅलो एवरीवन, वेलकम बॅक टू माय चॅनल। कशी आसा तुम्ही? आशा करता तुम्ही सगळी जाणा बरी आसा। हांव बी खूप बरें आसा। सो आयचो व्हिडिओ जावन आसा आमच्या म्हणल्यार लग्ना बाबतींत, मोगा बाबतींत। सो हांव तुमकां सांगूंक सोदता की भरपूर म्हाका कमेंट येताले की तुजी लव मॅरेज जाला जाल्यार कितें तुमचे शेअर कर कशी जाली। आनी आमची एक्चुअली म्हाज्या दत्ताची लव मॅरेज आसा आनी ती बी इंटरकास्ट मॅरेज आसली आमची। सो कशी आमी पयली मेळ्ळी, कसो मोग जालो, कशें आमी कन्विन्स केलें, हांव तुमकां सगळें सांगता या व्हिडिओ भितर। तो लास्ट म्हणल्यार तो व्हिडिओ पळयात तुम्ही। चला स्टार्ट करूया आता। पयली आमी कशी मेळ्ळे ते सांगता तुमकां। म्हणल्यार दत्ता आनी म्हाजी वळख कशी जाली आनी फर्स्ट आमचो मीट आमचो कसो जालो, कशी मेळ्ळी आमी ते हांव तुमकां सांगता, मीटअप कसो जालो तो। सो म्हाजे एक बरे फ्रेंड आसलेले, बेस्ट फ्रेंड तुम्ही म्हणपाक शकता, कित्याक आमी खूब क्लोज आसलेली आनी एकामेकांच वांगडा भोंवताली चडशी। म्हणल्यार टायम स्पेंड करप, तेंगेर वचप रावप, ते आमगेर येवन रावप। सो अशी आमी इतली बेस्ट फ्रेंड आसलेली। सो तेजे न्ही भयणीचें लग्न आसलें। तेजें नाव हांव सांगपाक सोदना। सो तेजें नाव हांव दवरता न्ही पूजा। तेजें रियल नेम दुसरें आसा, पण जस्ट आमी तेका पूजा म्हळ्या। सो पूजाच्या भयणीचें लग्न आसलेलें। सो आमी बी खूब एक्सायटेड आसलेली एज अ फ्रेंड। हांव बी तेजे खूब एक्सायटेड आसलेलें, तेजे भयणीचें लग्न आसलेलें। सो बरी उमेदीन बी आमी तयारी केली। फायनली सगळें जालें आनी लग्नाचो दीस येयलो। बरी न्हेसली बी तेन्ना हांव आसतलें एत्ताक बीन कितें आसलेलें हांव। हय, एत्ताकूच आसलेलें, चड व्हडलें नासलेलें। आनी तेन्ना एत्ताचें म्हणल्यार इतली तकली नासलेली, म्हणल्यार इतली आमी हुशार नासताले। आतांची भुरगीं कशी हुशार आसता तशी पयलीं आमी इतली हुशार नासलेली अशें तुमी म्हणपाक शकता। सो लग्नाचो म्हणल्यार लग्नाचो दीस येयलो फायनली। सो हांवें न्ही आमी न्हेसली बिसली बरी हॉलान गेली, लग्न बी जालें बरे भशेन। हांवें न्ही ब्लॅक चुडीदार घातलेलो, फूल ब्लॅक, आनी तेजेर न्ही कितें गोल्डन कलर वर्क आसलेलो। इतली म्हाका इतली याद ना, पण हो याद आसा की हांवें ब्लॅक ड्रेस घातलेलो। सो जालें बरे भशेन, लग्न बी जालें, सगळें जालें। सो सगळें लग्न बी जालें, आमी तेका पावोवपाक बी गेली तेंगेर, सगळें जालें। हे लग्न काबार जावन बरे भशेन तेजें लग्न जालें। सो आतां स्टार्ट जाता स्टोरी, अजून काय स्टार्ट जावंक जाता। सो लग्न जावन हांगा गोंयान आसता न्ही 5 दीस आसता। सो आता तेजे भयणीचे 5 दीस आसलेले, म्हणल्यार माझ्या फ्रेंडाच्या भयणीचे 5 दीस आसलेले। सो कितें जालें, 5 दिसाक तयारी बियारी केली सगळी। आता न्हवऱ्याकार येतले न्ही 5 दिसा खातीर। सो सगळी तयारी बी केली। हांव आनी ते हे करताले रसना, त्या टायमार रसना म्हणल्यार आवडती न्ही। सो हांव आनी ते रसना करता, सगळी तयारी बी जाली। आता न्हवऱ्याकार येवपाचे जाले। सो फायनली न्ही न्हवऱ्याकार येयले, जेवले बिवले। सो एकटो चेड हांव न्ही तेन्ना येताक न्ही हांवें शॉर्ट स्कर्ट घातलेली आनी हांव न्ही रावल्लें, म्हणल्यार वण्टीक तेकोन रावल्लें, म्हाका सारकी याद आसा। वण्टीक तेकोन रावल्लें आनी हांव लोक सगळीं जाणां जेवतालीं। सो इतलें हांवें नोटीसच करूंक ना। एक न्ही चेडो म्हाका पयत आसलेलो म्हणल्यार तेन्ना येताक म्हणल्यार तेन्नाची आमी मातशी तशीच आसलेली आवटी, इतले काय मोग हे ते काय खबर नासलेले। म्हणल्यार जशें खावपाक मेळ्ळें खालें इतलेंच हे आसलेलें व्हडलें। सो एकटो चेडो म्हाका पळयता। सो हांवें तेका पळयलें, पण इतलें हांव घेवन बसना, तो म्हाजे कडेन उलोवपाक बीन तशें काय येवंक ना। सो म्हाका तो पळयत आसलो पळय हांवूय चित्ता वो आनी म्हाका कित्याक पळयता अशें बीन चिंतलें हांवें। सो हांवें तें इग्नोर केलें, तेन्ना व्हडलें काय घेवन बसूंक ना। सो जाले 5 दीस बीन जाले, सगळीं जाणां जेवली बिवली बरी करून जाले। 5 दीस काबार जाले आनी सगळीं जाणां न्हवऱ्याकांची परत गेली। सो हे जालें हांगा सोंपलें। आता नेक्स्ट आमी एक्चुअली केन्ना मेळ्ळी म्हणल्यार उलयली केन्ना मेळ्ळी ते सांगता तुमकां आता। सो न्ही लग्न जावन न्ही 1 म्हयन्यान न्ही एक्चुअली म्हाज्या फ्रेंडाचे भयणीक न्ही लग्न करून कुणय दिले। सो 1 म्हयन्यान लग्न जाल्ले 1 म्हयन्यान न्ही जात्रा आसलेली तेंगेर। कुणय जात्रा तुमकां खबर आसतली। सो कुणय जात्रा आसतली। सो माझे फ्रेंड कितें म्हणपाक लागले, चल गो आमी या जात्रेक या, आपल्या भयणीगेर जात्रेक या। सो हांवें तेन्ना म्हणलें ना गो हांव येना। ते म्हणटा फोर्स करपाक लागले, चल गो या म्हणपाक लागले, वचया मजा येतली, वचया तेंगेर रावया 1 दीस आनी मागीर फाल्यां दुसरे दिसा येवया। सो हांवें मम्मीक बी विचारलें। सो आमी इतले फ्रेंडली आसलेले, हांव तेंगेर वचून रावतालें, तेय आमगेर येवन रावताले। सो मम्मीन म्हणलें बरें बाय तूं चल। सो हांव आनी ते गेली। तेन्ना आमचे कडेन बायक बी काय ना। सो हांव आनी ते बसीर गेली। सो बसीर गेली,
सो आता रातची जात्रा न्ही ती, रातची भोंवपाक वचपाची. सो आमी जेवली बी, तेंगे जात्रेक बरें चिकन आसता, चिकन बिकन बरी जेवली. सो तेजी भयण, हांव, तेजो जिजू बी सगळीं जाणां जात्रेक वचपाची आसलेली, म्हणल्यार पांय पडपाक आनी फेरी बी भोंवपाक. सो जेवली बिवली. सो तेंच्यांनी कितें सांगलें, मातशी रावात. तेंगेर न्ही तेन्ना भरपूर सयरे येयले आनी नवी व्हंकल म्हणल्यार झप करून सोडून वचपाकूय जायना न्हू तेज्या भयणीक. सो ते म्हणपाक लागले कितें, तुमी दोगांय रावात, आमी सयरी म्हणल्यार तांकां वाडटा बिडटा आनी मागीर आमी या सगळीं या फेरी भोंवया, देवाक बीन पांय पडया. सो आमी म्हणलें ओके. आनी आमी रावता आनी 11 जाली, 12 जाली, तरी हेंचे सपत ना. मागीर न्ही दत्ता तेजो आनी एकटो फ्रेंड आसलेलो. सो तो येयलो तेन्ना. आनी तेन्नाय तो म्हाका पळयता इतलें लक्ष दिवंक ना हांवें. सो दत्ताची जे म्हाज्या फ्रेंडाची भयण आसली न्ही ती दत्ताची मामी लागताली. म्हणल्यार दत्ताच्या मामा कडेन लग्न जाल्लें म्हाज्या फ्रेंडाच्या भयणीचे. सो तेजी मामी लागताली ती. सो तेजी सपत नासलें, म्हणल्यार सयरे वचत नासलें. सो दत्ताच्या मामान कितें सांगलें तेंकां, दत्ताक, की तूं हेंकां दोगांकय फेरी भोंवडून हाड आनी देवाक पांय पडून हाड अशें म्हणून सांगलें. सो दत्तान कितें म्हणलें ओके, आपूण हाडटा तेंकां फेरी भोंवडून. हांगच्यान स्टार्ट जाता सारकें आयका आतां. सो दत्ता म्हणपाक लागलो, दत्तानी आनी एकटो फ्रेंड आसलेलो तेजो, आनी हांव आनी म्हाजे फ्रेंड आसलेले, जे पुजा हांवें नांव दिलां न्हू तेका ते आसलेले. सो आमी गेली, जात्रे कडेन गेली. तेन्ना आमी चलतच गेली, कित्याक सांग जात्रे तेंच्या घरा खंयच्यानी जात्रा तितली पयस नासलेली, देवूळ लागीत आसलेलें. सो आमी चलतच गेली. चलत गेली तेन्ना उलोवप स्टार्ट जालें. उलोवपाक लागलो दत्ता. आनी हांव तेन्ना न्ही तितलें, म्हाका इतली बुद्ध नासलेली, हांव इतलें हुशारूय नासलेलें की एकदमशे झप करून चेडे उलोवप अशें हांव मातशें लजतालें कशें. सो म्हाजे ते फ्रेंड आसलेले ते मातशे फ्रेंडली अशें आसलेले, म्हणल्यार उलोवपी, 4 लोकां वांगडा म्हणल्यार भोंवपी उलोवपी सगळ्या वांगडा फ्रेंडली. सो उलोवप जालें. तेजो मागीर फ्रेंड उलोवपाक लागलो, एक कितें विचारपाक लागलो. सो हांव मातशें कमीच उलयतालें. सो तरी जालें, हें सगळें जालें. मागीर दत्ता म्हाजे कडेन उलोवपाक लागलो. सो म्हाका बी तो मातसो बरो दिसलो, ओके दिसलो, म्हणल्यार उलयलें हांव तेजे कडेन. सो जात्रेक फेरी बिरी भोंवली आमी आनी भायर सरली. आतां घरा येवपाक एक 5 मिनटां लागताले तेंचे, म्हणल्यार वॉकिंग डिस्टन्स आसलेले, 5 मिनटाची वाट आसलेली. सो आमी चलपाक लागली. सो चलपाक लागली आनी दोगांय आमी, हांव आनी म्हाजे फ्रेंड चलता ह्या सायडीच्यान एक रोडाच्या एंडार, आनी ह्या सायडीच्यान ते दोगूय चलता. सो तेजो फ्रेंड तेका म्हणटा, ताचो फ्रेंड जो आसलो न्हू तो तेका म्हणटा दत्ताक, सांग रे तेका, सांग मरे केन्ना सांगतलो, सांग मरे. अशें आमकां आयकपाक येता. म्हाकाय तें कळोंक ना, तेकाय कांय कळोंक ना म्हाज्या फ्रेंडाक. आमी चलता फायनली न्ही राव म्हणपाक लागलो दत्ता. आमी रावले. हांव रावलें, म्हाजे फ्रेंडूय रावले. कित्याक कोणाक राव म्हणटा तो खबर नासलेलो न्ही, राव कोणाक म्हणटा तो. आनी म्हणल्यार आमी जात्रेक भोंवताली न्ही, तो म्हाका पळयत आसलेलो. सो इतलें हांवें काय घेवन बसूंक ना, मे बी बेश्टो पळयता आसतलो अशें चिंतलें हांवें, पळयत आसलेलो. सो मागीर न्ही राव म्हणपाक लागलो. रावलें हांव. मागीर म्हणपाक लागलो, नेहा आपल्याक तुजे कडेन उलोवपाक जाय म्हणपाक लागलो. हांवें म्हणलें बरें उलय म्हणलें. सो म्हाका म्हणपाक लागलो, आपूण तुका खूब लायक करता म्हणपाक लागलो. हांवें म्हणलें लायक केन्नाच्यान रे बाबा तूं म्हाका लायक करता? म्हाका कांय कळोंक ना. आनी हांव मातशें हें जालें आबू, म्हणल्यार हें जालें भिलें कशें. तेन्ना इतलें सडनली कोण अशें सांगता, म्हाजे म्हणल्यार कोण फर्स्ट म्हाका प्रपोज मारतालो असो आसलेलो, की कोण म्हाजे कडेन सांगतालो म्हाका आपूण तुका लायक करता म्हणपाक लागलें. हांवें म्हणलें हय. सो हांव कांयच सांगूना. म्हाजे फ्रेंड न्ही हांसपाक लागलो आनी तेजोय फ्रेंड हांसपाक लागलो. हांवें म्हणलें तशें कशें जावपाक शकता, म्हणलें लायक कसो करूंक ना म्हणपाक लागलो. आपल्यान तुका लग्नाच्यान तुका पळयल्लें म्हणपाक लागलो. आपूण तुका पळोवन म्हणपाक लागलो खबर ना आपल्याक कितें जालें, म्हणल्यार आपल्याक तूं बरें खूब आवडलें म्हणपाक लागलो. आवडलें म्हणपाक लागलो, आपल्याक खबर ना म्हणपाक लागलो, खूब आवडटा म्हणपाक लागलो तूं. आपूण तुका सांगपाचो नासलेलो, म्हणल्यार भंय दिसतालें आपल्याक सांगपाक, पण फ्रेंडान आपल्याक सांगलें की सांग न्ही, सांगून तरी पळय न्ही. सो अशें जालें. तो म्हणपाक लागलो आपूण बरो भुरगो, तूं आपल्याक ट्रस्ट करपाक शकता. आनी तेन्ना हांव न्ही मे बी एताकच आसलेलें हांव, आनी तो न्ही म्हाज्याकून म्हणल्यार दत्ता म्हाज्याकून 4 वर्सान व्हडलो. सो हांव आसतलें एक 13-14 वर्साचें, आनी तो आसतलो मे बी असोच आसतलो 18 years 17 years असोच आसतलो. सो हांव तेन्ना भिलें आनी म्हाकाय तो आवडलेलो. तो म्हणपाक लागलो आपल्याक तुका लग्नाक पयलें 5 दिसाक पयलें तुवें आपल्याक कॅरूच करूंक ना, तेका म्हणल्यार आपल्याकूय बरें दिसूंक ना. मे बी आपल्याकूय भंय दिसताली की तुका सांगू तूं कितें म्हणटलें. सो फायनली आपल्यान तुका सांगलें म्हणपाक लागलो. आपल्या फ्रेंडानूय आपल्याक सांगलें की तूं सांगून सोड एकदां,
आणि पळोवया मागीर ते कितें म्हणटा ते मनान जे आसा ते सांग म्हणपा लागलो फ्रेंड म्हणून आपल्यान तुका सांगलें म्हणपा लागलो. सो हांवें म्हणलें सो म्हाकाय तो बरो दिसलेलो, हांव फटींग सांगचें ना, पण हांवें ताका लग्नाक पळोवंकूच नासलेलो, 5 दिसांक हांवें पळयलो तेका आनी मागीर हांव जात्रेकूय येयलो. सो आमी म्हणल्यार फेरी भोंवता नोटीस केली, म्हाका बी तो आवडलो. सो ओके म्हणलें हांवें ताका, ओके म्हणलें, बरें म्हणलें, एस म्हणलें ताका हांव फटींग सांगचें ना, हांवें ताका एस म्हणलें. सो ती रात जाली, आमी बरी भोंवली, घरा बिरा गेली, नंबर बीन एक्सचेंज केले. त्या रातीक आमी येयलीच घरा आनी मागीर दुसरे दिसाकूय तेणें आमकां भोंवणयलें, तेजी मामाची बायक आसलेली सो ते घेवन आमी तेजेर भोंवली बिवली सगळीं जाणां. सो आतां आमी आतां घरा वचपाचो टायम जालो म्हणल्यार आतां आमी घरा वचपाक, आनी आमी बसीर येयल्ली न्ही, तेन्ना बसीर ट्रॅव्हल करताली. सो आमी आतां वचपाक, सो आमकां न्ही म्हाज्या फ्रेंडाचो जिजू सोडपाचो आसलेलो. सो ताका काम येयलें आनी तो सोडपाक पावूंक ना. सो तेणें कितें सांगलें, दत्ता तूं मातसो व्हरोन बस स्टँडार सोडून यो रे तांकां म्हणपाक. सो दत्ता म्हणपाक लागलो उमेदीर न्ही, न्ही दत्ता म्हणपाक बरें आपूण सोडटा तांकां म्हणपाक लागलो. सो आमी गेली, दत्ता सोडपाक येयलो आमकां. आनी तेन्ना म्हाका न्ही, हांवें ताका पयले दिसा एस तरी म्हणलें, पण मागीर म्हाका न्ही भंय दिसपाक लागली ना म्हाका. आनी तेन्ना म्हाका इतलें हांव खूब भितकुरें आसलेलें आनी म्हाका तेन्ना कांय खबर नासलेलें, मोग आनी हे ते कांय खबर नासलेलें. सो हांवें चिंतलें हांवें कितें केलें काय, म्हाका भंय दिसपाक लागली. सो जेन्ना तो आमकां सोडपाक येयल्लो न्ही, तेन्ना हांवें ताका सांगलें ना म्हणून हांव ना म्हणून. म्हणल्यार हांव ना रे बाबा हांव जायना, हें जायना तें म्हणलें. हांवें ताका नो म्हणलें. मागीर त्याच दिसा दुसरे दिसा हांवें ताका म्हणलें नो म्हणून सांगलें. तो सामको बेजारलो, म्हणल्यार खूब बेजार दिसलो ताका, वायट दिसलो, तो लिटरली रडपाक पावलेलो असो जाल्लो. सो ते जालेंच. सो आमी येयली घरा. सो मागीर तितले कॉन्टेक्टूच ना. मागीर म्हाजी 9थाक आसलेलें, सॉरी हांव 8th म्हण सांगलें तुमकां. मागीर म्हाजी 10th जाली, हांव कॉलेजीक वचपाक लागलें. म्हणल्यार म्हाजी लायफ आतां दुसरी जाली. ते पयले म्हणल्यार लायफ आतां दुसरी जाली, म्हणल्यार हांव कॉलेजीक वचपाक लागलें. पणजे हांव कॉलेजीक वयतालें, देंपोन. सो म्हाजे लायफ चलताली बरी जाली थोडे वर्सांनी. पण दत्ता म्हाका अशें केन्ना मदीं मदीं फोन करतालो, म्हाजो नंबर तेजे कडेन आसलो न्हू, सो फोन करप तशें कांय विचारनासलें कशें आसा तूं, इतलेंच आमचें उलोवप जातालें, चड कांय उलोवप जायनासलेलें. खूब वर्सांनी एक जाली 5-6 वर्सां आमी केन्ना मेळूंकूच ना, जस्ट फोनार केन्ना हाय बाय अशें विचारतालें, म्हणल्यार तूं कसो आसा कितें आहा इतलेंच. सो एक दीस न्ही हांव न्ही कामाक वयतालें शोरुमान. सो न्ही त्याच दिसांनी एक्चुअली हांव 7 सुट्टालें, त्याच दिसाक न्ही हांव मातशें लेट सुटलें, 8:30 कितें सुटलेलें. सो हांव न्ही येतालें घरा येतालें आनी तेन्ना हांव कितें जालें, थंडी आसलेली. सो हांवें हुडी घातलेलें आनी हुडीचें जॅकेट आनी तें फुल बांदलेलें, फक्त इतलेंच तोंड दिसतालें. आनी तेन्ना म्हाजे कडेन डिओ आसलेली. सो हांव न्ही डिओ घेवन येता न्ही, फाटल्यानसून न्ही म्हाका अशें कोण बुलेटीचेर आसा कसो, म्हणल्यार म्हाका कोण फॉलो करता सो दिसपाक लागलो. म्हणल्यार कळटा न्हू फाटल्यान कोण रावन चलता. आनी ते दत्तान मागीर म्हाका सांगलें की दत्ताय चित्ता हे नेहाशें दिसता, तेका न्ही मातशें म्हाजें तोंड, जे म्हाजो सायड मिरर आसलेलो न्ही गाडयेचो, तितूनसून दत्ताक मातशें म्हाजें तोंड दिसतालो. तोय चित्ता हे नेहाच न्ही. हांव चित्ता कोण म्हाका फॉलो करता. सो फायनली न्ही तेणें म्हाका ओवरटेक केली आनी तेणें पयलें हांवूच. सो मागीर आमी फुडें वचून रावली. सो रावली, मागीर उलोवप जालें हे ते. मागीर म्हणपाक लागलो तूं अजुनूय, म्हणल्यार आपूण अजुनूय म्हाका सांगपाक लागलें, खूब उलोवप जालें कशें कितें चल्लां लायफान, कशें चल्लां लायफ. सो हो टॉपीक येयलो. म्हाका म्हणपाक लागलो अजुनूय आपूण तुका रावला गो म्हणपाक लागलो, अजुनूय आपूण तुका खूब लायक करता म्हणपाक लागलो, खूब लायक करता, पण तूं अंडरस्टँड केन्नाच जावचें ना म्हणपाक लागलो. सो तेन्ना म्हाजें कांय रिलेशनशीप बी तशें कांय नासलेलें हा. सो अशें म्हणलें न्ही तेणें म्हाका बी मातशें खबर ना कितें जालें तें. अशें म्हणटा न्ही कितें तुमचें म्हणल्यार जावपाचें आसा, ती लग्न जाताच, देव कसो हें करता. सो तशेंच आमचे केसीन जालें. सो म्हाका म्हणपाक खूब उलयली आमी, खूब 1 वर आमी रावली वाटेर आनी उलयली. मागीर म्हणपाक तरी चीत म्हणपाक लागलो, आपूण तुका अजुनूय खूब म्हणपाक लागलो मोग करता, लायक करता, आपूण तुका खरोच खूश दवरतलो, एकदां म्हाजेर ट्रस्ट करून पळय म्हणपाक लागलो. सो ते जालें हांगा, म्हणल्यार ते हांवें कांय ताका आन्सर दिवंक ना. हांवें म्हणलें सो इतलें जालें जाल्यार हांव घरा येयलें. सो मागीर न्ही तेणें 3 दिसान म्हाका फोन केलो. 3 दिसान म्हाका फोन केलो, म्हणपाक लागलो नेहा तुवें कितें चिंतलें काय म्हणपाक लागलो, कितें चिंतलें तूं. हांवें म्हणलें तशें कांय हांवें चिंतूंक ना, म्हाका म्हणल्यार खबर ना, म्हाका मातसो म्हणल्यार टायम दी तरी हांव तुका सांगता. म्हाका म्हणपाक लागलो कांय तूं टेन्शन घेनाका, पळय तुजें सगळें आसा, म्हणल्यार आपूण तुका कसल्या गोश्टीन फोर्स केन्ना करूंकूय ना, पयल्यान आतांय करना, तूं चिंत म्हणपाक लागलो. आपूण तर तुका खूब लायक करता, एकदां आपल्या बाबतीन चिंतून पळय म्हणपाक लागलो. हांवें म्हणलें बरें.
इतलो चेडो तुका सांगता तो आपूण लायक करता पूण तुका रावला न्ही आनी जेन्ना तो सद्दां म्हाका कॉल करतालो न्ही केन्ना बी असो सद्दां कॉल करनासलेलो केन्नाय कॉल करता न्ही तेन्ना सांगतालो न्ही आय लव्ह यू कितें चिंतलें तुवें आपल्या बद्दल म्हणल्यार अशें विचारतालो तो फकाणांनी सांगतालो म्हाका सदांच सांगतालो ही गोश्ट सो हांवें म्हणलें चिती आनी बरो चेडो बी आसा आनी हांव खूब वर्सां जालीं ताका वळखता सो मागीर हांव कोणाक सांगपाक शकनासलेलें कित्याक सांग तो डिफरंट कास्टाचो आसलेलो हांव डिफरंट कास्टाचें आसलें तेजो प्रॉब्लम जाताले घरान आनी आमचें केन्ना ते इंटरकास्ट मॅरेज म्हणटा ती म्हणल्यार जावंक नासलेली म्हणल्यार प्रॉब्लम आसलेलो प्रॉब्लम कसो आसलेलो सो हांवें चिंतलें दीदी म्हाजे बेस्ट फ्रेंड आसलेली सो हांवें ती दीदी कडेन शेअर केलें अबे असो असो चेडो आसा तो म्हाका खूब लायक करता इवन हांव बी ताका लायक करता म्हणल्यार म्हाका तो बी आवडटा मागीर दीदी म्हणपाक लागली कशें कितें मागीर दीदीन विचारलें सगळें दीदीक दत्ता कोण तरी आसा म्हजो फ्रेंड म्हण खबर आसलेलो पयलींसूनच पण ते पर्सनली ताका केन्ना मेळोंक नासलें जें हांव सांगतालें न्ही तेजें बरें कितें सो ताका तो खबर आसलेलो सो बरें केल्ल्या मनशाच्या तोंडान बरें येता न्ही सांगप सो हांवें केन्ना कितें कितें तेजें सांगतालें सो दीदी आयकताली इतलेंच आनी पर्सनली दीदी केन्ना ताका मेळोंक नासलेलो सो दीदी म्हणपाक लागली तुका कितें दिसता तुजें मन कितें सांगता हांवें म्हणलें ना बरो चेडो आसा हांव बी म्हणलें हांव बी ताका लायक करता जावपाक जाता म्हणलें हांव लग्न तेज्या वांगडा तुका कितें म्हणटा दीदी म्हणपाक लागलें पळय तूं ताका सांग जाता म्हणून मागीर कितें कन्विन्स करपाचें तें आपूण पळयता म्हणपाक लागलें बरें म्हणलें आतां म्हणलें दत्ताक कितें सांगया आतां म्हणलें दत्ताक सरप्रायज दिला इतलें नॉर्मली ताका हांव एस म्हण कशें सांगूंक शकता अशें हांवें प्लॅन केलो दत्ताक हांवें न्ही फोन करून सांगलें की म्हाका तुका मेळपाक जाय तूं म्हाका मेळ ताका हांवें सांगलेलें न्ही एक म्हाजे थोडे दीस दी हांव तुका आन्सर दिता म्हणून हांवें म्हणलें म्हाका तुका कितें तरी सांगपाक जाय तूं म्हाका म्हणलें मेळ सो दत्ता येयलो कार घेवन येयलो तेन्ना तेजे कडेन न्ही अर्टिका आसलेली सो अर्टिका घेवन येयलो आमी गेली रावंडाक गेली हांगा वास्को गेली जॅपनीज गार्डनान गेली म्हाका म्हणपाक लागली कितें सांगपाक जाय तुका हांवें म्हणलें पळय दत्ता तुवें म्हाका विचारलेलें न्ही तें म्हणलें सॉरी म्हणलें हांव म्हणलें तुजे कडेन लग्न जावपाक सोदना म्हणलें सामको हें जालो सामको हें जेन्ना हांवें ताका सांगलें न्ही हांव तुजे कडेन लग्न जायना म्हणून म्हणल्यार म्हाजे आन्सर नो आसा म्हणून सामको बेजार जालो सामको तुमी अशें रडपाक पावना तसो जालो तेजो चेहरो मागीर न्ही हांव हांसता कित्याक म्हणपाक लागलें दत्ता कित्याक तूं बेजार जाता म्हाजे आन्सर नो न्ही एस आसा म्हणलें हांव सांगू तुमकां इतलो तो खूश जालो की तो मुमेंट न्ही कोणी असले न्ही कॅप्चर करूंक जाय आसलेलो इतलो बरो मुमेंट आसलेलो इतलो उमेदीर जालो तो म्हाका म्हणपाक लागलो तुवें आपल्याक एस म्हणलें का म्हणपाक लागलो एस म्हणलें तुवें आपल्याक कितें करूं आपल्याक कांयच कळना म्हणपाक लागलो आपल्याक म्हणपाक लागलो कोणाक तरी सांगपाक जाय की नेहान आपल्याक एस म्हणलें म्हणून इतलो तो खूश जालो पिसो कसो जालो सामको आपल्याक म्हणपाक लागलो कोणाक तरी सांगपाक जाय की तुवें आपल्याक एस म्हणलें आपल्या वांगडा लग्न जाता म्हणलें फायनली तेजो वास्कोत न्ही तेजो कजन रावतालो सो तेणें कजनाक फोन मारलो आनी म्हणपाक लागलो तेजें नांव घेतलें कजनाचें आपल्याक म्हणपाक नेहान एस म्हणला म्हणपाक लागलो लग्न जाता म्हणपाक लागलो सो लग्न जाता म्हणपाक लागलो तोय तेजो कजनाक न्ही खबर आसलेलें की दत्ता म्हाका लायक करता म्हणून सोय उमेदीर जालो दत्ता म्हणपाक लागलो यो आत्तां यो म्हणपाक लागलो आमी जेवपाक या म्हणपाक लागलो आपूण तुका ताका मेळयता म्हणपाक लागलो सो फायनली तो तेजो कजन वास्कोत रावतालो न्ही सो तो बी येयलो मागीर आमी जेवपाक गेली उमेदीर सामको उमेदीर आतां टेन्शन आसलेलें पेरंट्साक कशें कन्विन्स करतली पेरंट्साक कन्विन्स करपाचो हो एक व्हडलो इशू आसलेलो पेरंट्साक कशी कन्विन्स करतली दत्ताच्या घरान न्ही एक्चुअली कांय प्रॉब्लम नासलेले सो प्रॉब्लम आसलेली ती म्हाज्या घरान आसलेली की लग्नाची इंटरकास्ट मॅरेज म्हणटा न्ही दुसरे जातीन लग्न जावपाची म्हाज्या घरान चड प्रॉब्लम आसलेली सो थोडे दिसा पयलीं न्ही तेजे खंय मम्मी दत्ता मागीर म्हाका सांगपाक लागलो थोडे दिसा पयलीं खंय न्ही तेजे मम्मीन खंय ताका विचारलेलें दत्ता बाबा तूं लग्न केन्ना जातलो रे तुज्या खातीर चेडूं सोदू दत्तान म्हणलें खंय चेडूं आपल्याक सोदनाका आपूण लग्न इतलें बेगीन जावचो ना म्हणपाक लागलो मागीर हें जालें हें काबार जालें मागीर म्हणपाक लागलो तुवें आपल्याक येस म्हणलें आनी आमी बेगीनूच लग्न जावया म्हणपाक लागलो आपूण आनी टायम काडना म्हणपाक लागलो सो तें जालें म्हाका घरा बिरा पावयलें आमी जेवली बीन बरी घरा बी पावयलें म्हाका दुसऱ्याच दिसा सकाळींच उठलो खंय आनी आवयक सांगपाक गेलो आवयक सांगलें तेणें की मम्मी म्हणटा तो आपल्या आवयक सो मम्मी आपूण लग्न जाता ती बाबडी खंय शॉक जाली लग्न जाता पयरूच मरे तुका सांगलेलें आपल्यान विचारलेलें आपल्यान लग्न जावपाचें ना चेडूं सोदू का म्हणल्यार
तुवें कितें म्हणलें ना आपूण इतले बेगीन लग्न जावचो ना, आपल्याक खूब वर्स आसा मागीर आपूण लग्न जातलो म्हणपाक अशें सांगूंक नासलेलें काय म्हणपाक लागलें खावय, अशें तुवें म्हणूंक नासलेलो आनी आतां तूं सांगता की लग्न जाता आनी इतले बेगीन तुका खंयचें चेडूं मेळटलें, कशें आपूण चेडूं सोदूं काय म्हणपाक लागली खावय. दत्ता म्हणपाक लागलो खंय तूं आपल्याक चेडूं सोदनाका, आपल्याक चेडूं सोदलें म्हणपाक लागलें खंय. तेजी खावय खंय म्हणपाक लागली हय चेडूं सोदलें कोण रे बाबा. मागीर ती उमेदीन जालें, आपले चेडो उमेदीन आसता ऑब्वियसली आवय उमेदीन जातली सो आनी एनीवेज तेंच्या घरान कांय तशें प्रॉब्लेम नासतलें. सो जालें ओके म्हणपाक लागलो. मागीर तेजी मम्मी म्हणपाक मम्मीन तेज्या पप्पाक सांगलें दिसता दत्ताच्या. सो तेजो पप्पा म्हणपाक लागलो खंय ओके तशें आसा जाल्यार चेडूं म्हणल्यार आमगेर आमी वयता आनी विचारता. म्हणल्यार हा म्हणल्यार सैरिका घेवन वयता. सो दत्तान म्हणलें खंय नाका नाका तुमी सैरिका सद्या तरी घेवन वचनाका कित्याक तेंच्या घरान कांय खबर ना, अशें अशें आसा अशें अशें सिच्युएशन आसा. सो मागीर ती तेंच्यांनी होल्डार दवरले ते. आतां मेन प्रॉब्लेम जातलो स्टार्ट हांगच्यान स्टार्ट जालो प्रॉब्लेम. आतां दिदीक आनी म्हाका खबर आसलेलें आनी तेन्ना दिदीचेंय लग्न जाल्लें. सो दिदीन जिजूकूय सांगलें. सो जिजू तेन्ना दिदीचें लग्न जावन 1-2-3 वर्सां जाल्लीं दिसता. सो आतां पप्पाक सांगपाक म्हाका डेरिंग ना. सो पप्पाक सांगपाक डेरिंग ना कितें केलें हांवें दिदीन सांगलें मम्मीक पयलीं. मम्मी म्हणपाक ना पप्पा हें एग्रीच करचो ना जावपा खातीर एग्रीच करचो ना नाकाच म्हणटलो म्हणपाक लागलो. मागीर कितें करया आतां म्हणलें दिदीच्या घोवान सांगलें मे बी तो आयकोन घेत मागीरचें डिसिजन मागीर आयकोन घेत म्हणलें. मागीर दिदी जिजू येयले दुसरे दिसा येयले आमगेर. मागीर सांगलें अशें अशें पप्पा म्हाका पप्पा सामको म्हणल्यार हें जालो केन्नाच आपल्याक खबर ना हें केन्ना जालें अचानकूच जालें. खंयचोय बापूय ऑब्वियसली म्हणल्यार हें जातलो न्ही केन्ना जालें आपल्या चेडवाचें अशें बीन कितें आसलेलें खबरूच ना आपल्याक. दिदीन सांगलें दिसता सगळें अशें अशें समजयलें खूब जालें तें. मागीर तेंच्यांनी मामाक बिमाक फोन केले खूब जाले इश्यूज ना ना हय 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 म्हणून फायनली ओके जालें. ओके जालें आमच्या फॅमिलीच्यान खूब नाटकां जावन ओके जालें. तो दीस सुद्दां याद केल्यार न्ही म्हाका आतां हांसपाक येता. त्या टायमार म्हाका खूब अशें वायट दिसतालें. सो ओके जालें. मागीर ती म्हाजो पप्पा आनी दत्ताचो पप्पा फोनार उलयलो दिसता दुसरे दिसा. सो दत्ताच्या पप्पान कितें सांगलें तुमी या आमगेर या घर बी पळया न्हवरो बीन पळयात कशें सगळें आसा तें तुमी पळया म्हणपाक लागली. सो आतां तेन्ना मागीर आमच्या सयऱ्याक बीन पप्पान आपयल्लें. सो मामा आत्या म्हाजी 2 मामा आत्या मावशी बीन सगळीं जाणां येयलीं. हांव वचोंक ना दत्तागेर. तूं सगळीं दिदी जिजू सो सगळीं जाणां भायर सरलीं दत्तागेर वचपाक. दत्ताक एक्चुअली पळयल्लो फक्त दिदीन तो फोटवार. आनी आमचें घर मडकय न्ही सो मडकय इंडस्ट्रियल स्टेट आसा ते भितर ते. सो रोड कोणाक खबर नासलेलो. सो दत्ताक कितें सांगलेलें आमी रोडार मातशें तूं हायवेर येवन राव. सो गेली सगळी कार गेली 2-3 कार आमच्या गेंच्यान गेली आनी हांव घरा. सो मागीर दत्ता वाटेर रावल्लो दिसता. कोणूच तेका बेकाक वळखना ना दत्ता कोणाक वळखना म्हणल्यार अशें फोटवार वळखता ना दत्ता कोणाक पर्सनली मेळोंक ना ना आमची कोण फॅमिली दत्ताक पर्सनली मेळोंक नासलेली. इवन दिदी सुद्दां दत्ताक पर्सनली म्हणल्यार अशें केन्ना मेळोंक नासलेलें. फक्त फोटो पळयल्लो आनी म्हाज्या खंयच्यान आयकल्लें इतलेंच. मागीर मेळ्ळो दत्ता घेवन गेलो पळय घरा. आनी कॉमेडी ही म्हणल्यार कोणाचीच फॅमिली कोणाक वळखना. म्हणल्यार दत्ताची फॅमिली ना म्हाजी फॅमिलीक वळखना माझी फॅमिली ना दत्ताची फॅमिली. सो सगळे डिस्कस झाले. सो तेंगेर गेले तेंच्यांनी बरें ट्रीट केलें. सगळीं जाणां उमेदीर जाली. घर बीर पयलें चेडो पयलो चेडोय सगळ्यांक आवडलो. सो घरा येयली. सो घरा येवन म्हाजो आत्याचो घोव येयलो म्हाजे कडेन. बाय म्हणपाक लागलो बरो आसा चेडो हा सगळें बरें आसा म्हणपाक लागलो. उमेदीर आसतलें म्हणपाक लागलो. तूं हें जालें. सो तेंच्यांनी थंय लग्नाची डेट बी डिस्कस केली. बेगीन लग्न करया म्हणपाक लागलो. दत्ताचो पप्पा म्हणपाक लागलो बेगीन लग्न करया. सो जालें तेन्नाच 1-2 म्हयन्यातच लग्नाची आमची डेट काडली. सो मे 18 तारखेक आमचें लग्न जालें फायनली. सगळी बेगीन तयारी केली. सगळीं जाणां उमेदीन आसलेली. दत्ता बी खूब उमेदीन आसलेली. सो फायनली आमचें लग्न जालें. सो हांव खूब आतां हॅप्पी आसलेलें लग्न न्ही. सो दत्ता बी खूब हॅप्पी आसलेलें. आमी वांगडा शॉपिंग केली. लग्न जालें बरें करून बरी भोंवली आमी लग्ना उपरांत. मागीर 2 वर्सान 3 वर्सान आमकां बाय जालें. सो आतां आमी हॅप्पीली आसा सगळीं जाणां तिगाय आसा. अशी आसली म्हाजी लव स्टोरी. मातशी कॉम्प्लिकेटेड आसलेली तरी हांवें तुमकां मातशी शॉर्टकटच सांगली ती. खूब प्रॉब्लम्स जाल्ले कन्विन्स करपाक.
फायनली कन्विन्स जाले. अशें करून आमी सगळे बरे भशेन लग्न जाली, बरे भशेन म्हाका बाय बी जाले. सो आतां आमी सगळे जाणां हॅप्पी आसा. हेच तुमचे कडेन म्हाका शेअर करपाचें आसलेले. सो तुमकां माझी लव्ह स्टोरी बरी दिसली जाल्यार प्लीज लाईक शेअर कमेंट करा आणि न्यू असल्यार प्लीज माझ्या चॅनलाक सबस्क्राईब करा. बाय बाय एव्हरीवन, बाय.